नुस्तेमारी वेवसायाचेर देशभरातले कितलेशेच ल्हान रापणकार निबून आसा। ह्या रापणकारांक तांचो वेवसाय करतना सरकार पावण्यावयल्यान येवजणेचो लाव मेळपाकूच जाय। दुबय आबुधाबी WTO वतीन MC13 ह्या परिशदेचें आयोजन केलां। हातूंत वेगवेगळे देश वांटेकार जाल्यात। भारताचो वाणिज्य मंत्री पियुष गोयल हांणी ह्या परिशदेंत वांटो घेतलो, जाल्यार गोंयचो रापणकारांचो एकवटाचो निमंत्रक ओलंसियो सिमोईस ह्या परिशदेंत वांटेकार जालो। नॅशनल फिशरमॅन फोरमा वतीन रापणकारांचे प्रश्न मंत्री गोयल हांणी ह्या परिशदेंत मांडचे म्हणून तांकां पत्र केलां, अशी माहिती ओलंसियो सिमोईस हांणी ह्या वेळार तांकां केला। आयज आमी अबुधाबी पावलेले आसा आनी आमचे NFF डेलिगेशन पळय आसा ते आमी इंडोनेशियन गव्हर्मेंटाक मिनिस्ट्री ऑफ ट्रेड तांकां मेळ्ळे आनी तांकां सांगलें की आमचे इंडिया फिशरमॅनाक कितले त्रास जाता आनी तुमी आमचो मुद्दो WTOन घेवचे म्हणून आमी तांकां रिक्वेस्ट केलेले आसा। आनी तशेंच आमी आयज आमचे इंडियन ऑफिशियलाक मेळपाचे आसा, जॉयंट सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्साक तेकाय मेळपाचे आसा। आनी आमकां जाय की हे पळय WTO फिशरी सबसिडी ती सबसिडी इंडियेचे हितेक जावपाक जाय, कित्याक आयज WTO म्हणटा कितें आमी अनसस्टेनेबल फिशींग करता आनी पूण हें चुकीचें आसा, कित्याक आमी जे आसा फिशींग करता फॉर लायवलीहूड। आमी आमचो हे नुस्त्याचो धंदो जो आसा पळय हो पिळगेचो आसा आनी आमी जर सबसिडी काडली जाल्यार आमकां बारीक नुस्तेकारांक भरपूर त्रास जातले, कित्याक आमी आयज नुस्तें ना म्हणून डीप वयता आनी नुस्तें कित्याक लागून ना, ओवर फिशिंगाक लागून न्हू, पूण नुस्तें आयज ग्लोबल वॉर्मिंग आसा, आयज सी टेम्परेचर वाडटा, आयज सगळे सुवेज पळय आसा ते डंप जाता, पोर्ट एक्सपान्शन प्लॅन जाता, ताका लागून आमकां बारीक नुस्तेकारांक आयज पयस वयचें पडटा। सो ताका लागून आमी विनंती करता की आमची इंडियन गव्हर्मेंट WTO मुखार जे आमचे नेगोसिएशन ह्या WTO 13 मिनिस्ट्रियल कॉन्फरन्साक सोंपपाचें आसा आनी फायनल एग्रीमेंट सायन जावपाचो आसा। सो तेज्या पयलीं आमी विनंती करता की इंडिया दुसरी कंट्री घेवन इंडोनेशिया, बांगलादेश आनी आफ्रिकन कंट्री सगळ्यांक मेळोन जॉयंट डिमांड करचें की आमकां स्मॉल स्केल फिशरीजाक सबसिडीज जाय।